दुसरो जे स्टेटमेंट आयिल्लें ते खूब इंटरेस्टिंग आनी बरेंच तेजी चर्चाय जाली. म्हाका दिसता सुदिनाच्या स्टेटमेंटाचेर जितली चर्चा जाली ना तितली बाबूश मोन्सेराताच्या स्टेटमेंटाचेर जाली. कारण सुदिनाचें स्टेटमेंट वॉज एक्सपेक्टेड. यू नेवर एक्सपेक्टेड सुदीन टू से की नरकासूर करात म्हणून. यू ऑलवेज एक्सपेक्टेड सुदीन टू से दॅट नरकासुराचो इतलो उदो कित्याक करता. हो ताचो स्वताची भुमिका न्ही ती, आनी ती ताची कन्सिस्टंट भुमिका इतली वर्सांची. आय थिंक सगळ्यांत चड जी चर्चा जाली ती बाबूश मोन्सेराताच्या स्टेटमेंटाचेर. जंय ताणें म्हळें की आपल्या खूब जाणांनी सांगलें की त्या दीस रातीन तुगेले भुरगे तुगेलो आपूण जें कितें नरकासुराक डोनेशन दिता ताचो गैरवापर करतात. सो ह्या वर्सा आपूण तुगेलो चड दिवचो ना म्हणून. सो हो जो राजकीय फंडींग टू नरकासूर्स हो जो विशय आसा आनी जो म्हाका दिसता पोरू पावस पडलो म्हणटा तूं, पूण पोरू इलेक्शन आशिल्ल्यान त्या नरकासुरांचेरूय पयशांचो पावस पडिल्लो कळ्ळें तुका. आनी मागीर त्या पयशांच्या पावसाचेर खरो पावस पडलो अशी परिस्थिती जाली. सो हो जो हें आसा की नरकासुरांचेर पडपी हो पयशांचो पावस आनी त्या पयशांच्या पावसांतल्यान आपली एक वोट बँक तयार करप किंवा बांदून घेवप तरणाट्यांक, ह्या विशया कडेन तूं कसो पळयता? ना, पॉलिटिकल फंडींग हें आसाच. कशें आहा की नरकासूर कशें आहा, प्रत्येक वाड्याचो एक नरकासूर, अख्ख्या गांवचो एक नरकासूर म्हणून पयली संकल्पना आसली. मागीर वाड्यार नरकासूर जावपाक लागले. कित्याक जावपाक लागले? कारण ताका पॉलिटिकल फंडींग मेळपाक लागले. त्या वाड्याचो जो कोण पंच आसात किंवा त्या गांवचो जो आमदार आसतलो तो सगळ्या त्या वाड्या वयल्या सगळ्या भुरग्यांक खुश करपाक लागून हे तुका 10,000 हे तुका 10,000 प्रत्येकाचो नरकासूर अशा पद्दतीन तो विशय जालो. पूण म्हत्वाची गजाल बाबूशाच्या त्या स्टेटमेंटा कडेन हांव कसो पळयता की हे सगळे जे काँग्रेसीचे आमदार जेन्ना बीजेपीन गेले तेन्ना एक बीजेपीच्या नेत्यांचे सदांच म्हणणें आसलें की हे जे आतां आमच्या पक्षान येयले पळय ते आतां आमच्या विचारसरणी प्रमाणे चलतले. म्हाका दिसता बाबूश हेच्या कडेन हांव तें एक उदाहरण म्हणून पळयता की बाबूश आतां बीजेपीन येयलो तो सुदारलो. ताका कळपाक लागलें की खंय तरी नरकासुराक पॉलिटिकल फंडींग केल्या उपरांत युथाचेर तेजो गैरपरिणाम जाता. सो ताका आतां दिसपाक लागलें बीजेपीन येतकूच की यूथ आमचे सुदारपाक जाय. बरी गजाल ती. म्हणजे तेणी फंडींग जरी कमी केलें तेणी फंडींग दिवंक ना अशें ना, कमी केलें हय. पूण जर तो बीजेपीन येवन तेची जर विचार असे जर बदलपाक लागले जाल्यार गोंया खातीर ती खूब बरी गजाल अशें हांव पॉझिटिव्हली त्या गजाली कडेन पळयता. इतली पॉझिटिव्हली पळयता? हय हय हय. तूं बी हो पॉझिटिव्हनेस शेअर करता? काय पॉलिटिकल फंडींग टू नरकासूर आसा तर हांव ती गजाल मान्य करता. भुरगीं उमेदीन पयशे काडटात, नरकासूर तयार करतात, एन्जॉय करतात, हो एक भाग जालो. आनी मागीर तूं म्हणटा तशें की पॉलिटिशियन त्या गजाली खातीर पयसो दितात. आतां पॉलिटिशियन जेन्ना खंयच्याय गजाली खातीर पयसो दिता तेन्ना ताजे फाटल्यान एक उद्देश आसता. सो हो जो फंडिंगाचो भाग आसा ताचेर म्हाका दिसता आमी इतली केन्नाय खोलायेन चर्चा केली ना. सदांच चर्चा कित्याचेर जाता आमगेली की नरकासुराची उदात्तीकरण जाता, हें नरकासूर तुगेलो चड म्हत्वाचो जाता, दिवाळे भितर कृष्ण म्हत्वाचो, ही अशी चर्चा जाता. पूण हें जें पॉलिटिकल फंडींग जें आसा त्या राती पुरतें, सो म्हाका त्या दिसा पूर्व आमी हिशोबूय करताले. पूर्व इलेक्शन न्ही, इलेक्शना टायमार एक्चुअली कितल्या पयशांचो गोबोर जालो काय म्हणून. लास्टाक गोबोर जाता न्ही तो सकाळ फुडें. आनी तेन्ना आमकां सामकें कोट्यांनी अशी फिगर मेळिल्ली की एका रातया भितर ह्या पॉलिटिकल फंडिंगांतल्यान तुगेलो इतली कोट्यांनी रुपयांचो गोबोर जालो म्हणून. हाव डू यू लुक एट दीस इश्यू ऑफ पॉलिटिकल फंडींग टू नरकासूर्स? See, Kishore and Pramod, political funding has always been there for these Narcosurs because I'll tell you, Narcosur करप म्हणजे एक ओवरनाईट गजाल न्हू. It takes almost about 15-20 days, if not more, almost a month. हांवें पळयलां खूब कडेन आमी रातचे आमी घरा वयतना हांव भुरगे नायट मारून काम करता आनी देर एक बरोच एनवायरमेंट सो जाल्लो आसता. भुरगे एन्जॉयमेंट करता, कितें करता. इट इज नॉट दॅट तूं तें फंडींग केलें म्हणून पॉलिटिकल तांकां प्रोवायड करतलो म्हणून इट्स ओन्ली फॉर दॅट इव्हेंट. तेंचो कितें फ्युचर पेड्यार जातलो तें घेवन तूं फंडींग करून. नाव दॅट यू आर नॉट गिवींग, देर इज सम पॉलिटिकल स्टोरी बिहायंड इट. यू डोंट से दॅट यू आर गोईंग टू तेंचो फ्युचर तूं सेक्युअर करपाक ते आतां बंद करतलो म्हणून तशें सांगनाका न्हू. दॅट इज कंप्लिटली. म्हाका पॉयंट आवडलो गेलो. खुबश्या तरणाट्यांक आमगे पॉयंट आवडटलो की नरकासुराक फंडींग केलें म्हणून कोणाचें फ्युचर पिड्ड्यार जायना आनी बंद केलें म्हणून कोणाचें फ्युचर बरें जायना. हय, वेल्यान म्हणटा तुगेली घडये ती रात पिड्ड्यार जातली केलें ना जाल्यार. यू शेअर दीस सेंटिमेंट ऑर हाव डू यू लुक एट दीस? सी एक गजाल आसा ती द मॉरल आस्पेक्ट ऑफ इट की पॉलिटिशियन फंडींग करपा फाटलो उद्देश, आनी दुसरो जो आसा की तरणाट्यांनी पॉलिटिकल फंडींग घेवपा फाटलो उद्देश. ह्या दोनी गजाली कडेन तूं कसो पळयता?
ना पॉलिटिकल फंडिंग जशें जयलान सांगलें तशें नरकासुराकूच कित्याक सगळ्या इव्हेंटाक पॉलिटिकल फंडिंग चलता म्हणजे टुर्नामेंट म्हणा पयलीं गांवांत एक टुर्नामेंट जातालो आतां वाड्या वाड्यार टुर्नामेंट जावपाक लागले हय टाय ब्रेकर जावपाक लागले क्रिकेट जावपाक लागले फुटबॉल जावपाक लागले सगळे पॉलिटिकल फंडिंग खंय नसता अशें ना इलेक्शनाच्या टायमारूय पॉलिटिकल फंडिंग जाता कार्डां वांटप आनी कितें वांटप पूण तूं जसो म्हणटाय की ह्या गजालीचे आतां जर तूं पळयशीत जाल्यार बाबूश मोन्सेरातान जो स्टेटमेंट केला की खंय तरी एक तेचेरूय म्हाका दिसता म्हणजे सुदीन ढवळीकराच्या स्टेटमेंटा उपरांत ज्या पद्दतीन बाबूश बाबूश उलटो रियॅक्ट जावपाक जावलो तो उलटो रियॅक्ट जालो रोहन खंवटे थंय रोहन खंवटेन सांगलें ते नरकासूर बीन बरें आहा पयलीं 24 तास आमकां लायटूच दी म्हणून म्हणजे कारण तेचो टार्गेट रोहन खंवटे जालो बिकॉज रोहन खंवटे बींग टुरिझम मिनिस्टर ही हॅज ऑर्गनायज दॅट नरकासूर कॉम्पिटिशन ताणें नांव तुगेलें बरें दवरिल्लें ताका दिपोत्सव म्हणून एब्सोल्युटली दिपोत्सव म्हणजे सरकारच्या खंयच्याच हेका दिपोत्सव आमचो प्रवास बरो जाला गोंया भितर म्हाका याद जाता एक 15 वर्सां पयलीं आमी नरकासूर स्पर्धा करताले मागीर कोणी सांगलें की बाबा कितें ती नरकासूर स्पर्धा करता मागीर आमी नरकासूर वध स्पर्धा करपाक लागले बरोबर कळ्ळें तुका ताजे उपरांत कोणी सांगलें तरी तुमकां नरकासूरच जाय मागीर आमी श्रीकृष्ण विजयोत्सव स्पर्धा करपाक लागले आणि आता आमी डायरेक्ट दिपोत्सव करतात सो ही जी जर्नी आसा तूं म्हणटा ती जर्नी इज जस्टिफायड म्हाका कितें दिसता प्रमोद ह्या विशयाचेर म्हापशाचे एक प्रतिश्ठीत वकील एडवोकेट राजेश नार्वेकार आणि एक व्हिडिओ काडला आणि बरो एक्सप्लेनेटरी व्हिडिओ की कित्याक लागून नरकासूर ह्या गोष्टी कडेन आमी एका एंगलान पळोवपाक जायना म्हणजे नरकासूर आता दिवाळीक नरकासूर येयलो आता शिगमो येतलो त्या शिगमाकूय राक्षस असतात ते दाखयतात आमी हेच नरकासूर जे जळोवपाचे नरकासूर असतात ते वेगळे पूण ते शिगम्याकूय आमी राक्षस तयार करतात न्हू त्या टायमार राक्षस धाकटो आणि श्रीकृष्णा व्हडलो अशें दाखयत नात शेवटी राक्षसूच व्हडलो आसचो पडटा राक्षस व्हडलो तेका येदोसो श्रीकृष्णा मारता म्हणजे वायट प्रवृत्ती ही संवसारांत खूप व्हडलीच आसता ती जर मारतलो ती जर तू व्हडली दाखयना जाल्यार ती वायट प्रवृत्तीचो इम्पॅक्ट पडचो ना सो तेणी ते व्यवस्थित पद्दतीन एक्सप्लेन केला की ह्या गोष्टीकडे तुम्ही अशा पद्दतीन ते कळ्ळें म्हाका पण ते वायट प्रवृत्तीक जेन्ना राजकीय प्रवृत्ती येवन मेळटा ताचो परिणाम कितें जाता कारण राजकीय प्रवृत्तीनच ही वायट प्रवृत्ती घुसलेली आहा आमी नरकासूर वधाचें उलयतात खरें म्हणजे खऱ्या नरकासुराचो वध करपाची आयज वेळ येयल्ली आसा हाव डू यू लुक एट दिस जॉयल बिकॉज वन आस्पेक्ट इज द प्युअर पॉलिटिकल फंडिंग सेकंड इज द आस्पेक्ट जो हांव प्रामाणीकपणान हांव एक नागरीक म्हणून चिंतता की आमकां कित्याक दिसता की प्रत्येक गजाली खातीर पॉलिटिकल फंडिंग घेवचें टुर्नामेंटाक घेवचें नरकासुराक घेवचें आनी कितें गांवां भितर इव्हेंट जाता जाल्यार पॉलिटिकल फंडिंग आतां तें कशें जालां अधिकार कसो त्या आमदारा कडेन तें फंडिंग मागप बरोबर न्ही आनी त्या आमदारान दिवंक जाय दिल ना जाल्यार तो वायट सो हो जो एक विचित्र तुगेलो हें तयार जाला सर्कल तयार जाला हाव डू यू लुक एट दिस सर्कल सी बिकॉज ऑफ द फायनान्शियल इम्प्लिकेशन्स आर सो ह्यूज प्रमोद कितले आसता आतां पळय एक नरकासूर करतलो जाल्यार तुका लाखांनी लाखांनी पयशे जाय पडटा राजकारणी म्हणटले तुमकां पयशे जाय म्हणून पयशे करता म्हण सो दॅट इज अनदर आर्ग्युमेंट बट हे पयशे नाशिल्ले जाल्यार तो ते भाशेन करूंक शकता आतां पळय किशोर म्हणटा एक येदो व्हडलो डेमन तयार करतलो जाल्यार ताका तितलीच मेहनत लागतली तितलेच पयशे लागतले खंयच्यान हाडटले पयशे एंड स्पेशली वेन अनएम्प्लॉयमेंट इज सच ए हाय यूथ आर अनएम्प्लॉयड तूं जावंक शकत ना न्हू सो द ऑब्वियस चॉयस इज गो टू युअर पॉलिटिशियन ask for funding. If he gives well and good, you proceed. If he doesn't, then maybe look out for the next politician.